सोकली उभी राहूया. सुरुवातीक गीत गाऊया. A2 पेज नंबर 1. आमच्या बापा स्वर्गावेल्या, तुझी भुरगीं एकठांय जाल्या, एकाच मोलान, एकाच काळजान, तुझे मुखार आमी येता. एकाच मोलान, एकाच काळजान, तुझे मुखार आमी येता. तुका वंदून नमन करून, तुझ्या काळजाक संतोष दिवच्या. एकाच मोलान, एकाच काळजान, तुझे मुखार आमी येता. एकाच मोलान, एकाच काळजान, तुझे मुखार आमी येता. ह्या मिसांत आमी मागतले हांव सीडल फेर्नांदीश ताचो कुटुंब, तशेंच मनुएल लासेर्दा तांच्या कुटुंबा खातीर, कतरिना कॉस्ता दिनवास्ता, लिजिया फेर्नांदीश दिनवास्ता, सेलिंदा फेर्नांदीश दिनवास्ता, तशेंच लुर्दिना पेरेरा हाचे खातीर मागुया. आमकां मागणी घालूंक लायल्यान एकलो तरणाटो जायतो खोटपट करता आपल्या सिर्विसे खातीर, आजून ताचें जायना मडगांवचो मागूंक लायता. आनीक एकलो बापूय आपल्या वाडलेल्या तरणाट्या पुता खातीर तो बेजबाबदारीन चलता, ताचे खातीर मागूंक लायता. आनीक एकलो पिडेक सांपडला कोवीड, आयजूच हॉस्पिटलांत ताका एडमीट केल्लो आसा. ताचे खातीर आनी ताचे घरकान्नी खातीर ते कांय जाल्लो आसा. आनी जायत्यांक हे पिडेक सांपडून हे परिस्थितीक सांपडल्यात तांचे खातीर आनी दुसऱ्यांनी मागूंक लायलां तांचे खातीर खेरीत भाशेन ह्या मिसांतल्यान मागुया. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवी. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचेय सोबेही आसूं. मोगाच्या भावा भयणीनो, आयज बागयोंत आंतोनीच्या त्रेसेनाचो 4थो दीस आनी आयचो विशय जावन आसा भुरगीं वडिलांचें नातें सांबाळुया, आमचें गोराबें मजबूत करुया. कालच्या दिसा आमी देवाच्या मोगाची आज्ञा हाचेर नियाळ केला आनी आयज आमी एक पावल फुडें वेता. जुंय मोग आसा थंय हुस्को, मान दिवप, मोयपास आदी दिसून येता. आमच्या समाजांत उजार करून भायर उडोवपाची संस्कृताय आतां भितर सरल्या. यूज एंड थ्रो कल्चर. आमकां वडिलां कडल्यान कितेंय तरी मेळटा वो तांचो कसलोय फायदो आसोसोर तांची पर्वा करता, ना तर तांचो तिरस्कार करता वो जाणट्याच्या घरांनी तांकां दवरता. बागयोंत आंतून अशें म्हणटालो, एक्शन्स स्पीक लावडर दॅन वर्ड्स. लेट युअर वर्ड्स टीच एंड युअर एक्शन्स स्पीक. हुस्को, मोयपास, काळजी आमच्या कोरण्यांतल्यान आमच्या भुरग्यांक शिकोवया. वडील जावन आसा बुन्याद आमच्या गोराब्याची आनी भुरगीं जावन आसा फुडाराचे खांबे. आमच्या भुरग्यांचो फुडार क्रिस्ती शेगुनांनी आकारूंक वडिलांचो अणभव आनी तांची जाणवाय गरजेची. तर भुरगीं वडिलांचें नातें सांबाळुया आनी आमचें गोराबें मजबूत जावंक ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया. आतांच आयचो विशय बरे भशेन सोंप्या साद्या उतरांनी आमच्या दोळ्या मुखार दवरला. आवय बापायचें, वडिलांचें, भुरग्यांच्या नात्या वयर आनी
आमचो संबंद वडील भुरगीं घट मजबूत करूंक गोराबे. जायते फावट भुरगीं कशीं आमची जबाबदारी आनी आवय बापूय कशीं आमची जबाबदारी आमी पाळूंक सांबाळूंक एकामेका सोबे आमी चुकल्या. हाचें आनी हेर चुकीचें बोगसोणें मागुया. हांव पातकी सर्पद्वेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे सदभाग येवन सुद्दां सांकवार मारयेक सगल्यांक देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्पद्वेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. Soumya, Soumya kakutiko, Soumya, Soumya kakutiko, Krista, Krista kakutiko. Krista kakutiko, Soumya, Soumya kakutiko, Soumya, Soumya kakutiko. प्रार्थया. देवा आमच्या बापा तुजी मांडावळ केदी चुकोना. नश्टें तें सगळें आमचे तावन पयस कर आनी आमच्या फायद्याक पडटा तें सगळें आमकां दी. हें आमी कालत्या काळांत मागता आमच्या स्वामी ह्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनीक राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. तोबियाताच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी आना बसून आपल्या पुताची वाट पळयताली. कोण एकलो येता तो आपलो पूत म्हूण तिका रोकडीच कातरी जाली. आनी तिणें बापायक म्हणलें, पळय तुजो पूत येता. आनी ताचो सांगाती ताचे बरोबर आसा. बापायशी पावचे आदीं राफायलान तोबियासाक म्हणलें, तुज्या बापायचे दोळे उक्ते जातोले म्हूण हांव तुका कातरी दितां. हे मासलेचे पींत तुज्या बापायच्या दोळ्यांक तुवें लावूंक जाय. ह्या वक्तान ताचे दोळे सणसणटले, पूण ते ताच्या दोळ्यांतलीं दोवी फुलां काडून उडयतले. आनी तुज्या बापायक नव्यान नदर येतली आनी तो पळयतलो. आवय धांवून आयली आनी आपल्या पुताच्या गोमट्याक वेंग मारून तिणें म्हणलें, म्हज्या पुता आतां म्हज्यान मरूंक येता, कित्याक हांवें तुका पळयल्लो. आनी ती रोडली. तोबीत उबो जालो आनी आंगणांतल्यान दाराशी येवंक लागलो, पूण ताचे पांय लागोनासले. तोबियास ताचेशी आयलो. ताच्या हातांत मासलेचें पींत आसलें. बापायच्या दोळ्यांचेर फूंक मारून ताणें म्हणलें, भिवू नाका बापा. हें म्हणून ताणें ताका ओकोत लायलें. थोडो वेळ तें तशेंच दवरलें आनी मागीर दोनूय हातांनी ताच्या दोळ्यांतली साय
ओडून काडली. तेन्ना बापूय ताच्या गोमट्यांक वेंग मारून रडलो. ताणें म्हणलें, म्हज्या पुता, तूं म्हज्या दोळ्यांची बावली, तुका हांवें देखलो. आनी उपरांत ताणें म्हणलें, देवाक वाखाणणी, ताच्या तोर नांवाक वाखाणणी, सगल्या ताच्या पवित्र दुतांक वाखाणणी, ताच्या तोर नांवाक वाखाणणी सासणाच्या सासणांक. ताणें म्हाका कोश्टायलो, पूण आतां मोजेच चुरचुरे केले, आनी तो व्यास म्हज्या पुताक हांव पळयतां. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आयकोल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. सगळीं म्हणुया, ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. ओतम्या म्हज्या परस्पराची स्तुती कर. जीव आसोसोर सर्वेस्पराची वाखाणणी करतलो. सगळे म्हजे जिणेंत म्हज्या देवाक गितां गायतलो. आमचो जबाब, ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. सर्वेस्पर सदांच कोर्या उतराचो. दुमोलो भोगतोल्यां खातीर तो नीत करता. भुकेल्यांक तो गिरास दिता. कोयद्यांच्यो सांकली सर्वेस्पर तोडून उडयता. जबाब, ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. सर्वेस्पर कुड्यांचे दोळे उगडटा. बागोल्यांक नीट उबीं करता. सर्वेस्पर पोरक्यांक राखता. अनाथ भुरग्यांक आनी विधवांक सांबाळटा. जबाब, ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. बऱ्या मनशाची सर्वेस्पर ओपुरबाय करता, पूण पातक्याची पावलां तो घुस्पायता. सियोना जो पिडकेच्या पिडकेक तुजो देव, तोच सर्वेस्पर राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. जबाब, ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. उद्गाराक सगळीं उबीं रावया. Sul sorvespora, sul sorvespora, sui, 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 sui. Sul sorvespora, sul sorvespora, sui, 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 sui. सोमी म्हणटा, कोण म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळटलो, आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो, आनी आमी ताचे तां येवतल्या. Sul sorvespora, sul sorvespora, sui, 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 sui. Sul sorvespora, sul sorvespora, sui, sui, Sorvești Domnului Soveaso. Marco प्रमाणे Jezu Hristaचे शुभ वर्तमान. देव मंदिरान शिकयतना जेजून उलोवन म्हळें, क्रिस्त देवाचो पूत अशें धर्मशास्त्री म्हणटात तें कितें? तर पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान उलोवन तोच दावीद अशें म्हणटा, म्हज्या सोमयाक सर्वेश्वराचें उतर हें, म्हज्या उजव्या हाता बस, तुज्या दुस्मानाक हांव तुज्या पांयां तळा घालतां. म्हणटच दावीद ताका आपलो सोमी म्हणटा. तशें जाल्यार तो ताचो पूत कसो जाता? आनी लोकांचो व्हड जमो खोशे मनान जेजूक कान दितालो, आयकतालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान.
मोगाळ भावपणीनो आयचो विशय कुटुंबाचो. वडिलांचें आवय बापाय भुरग्यांचें नातें सांबाळुया, आमचे गोराबे मजबूत घट करुया. आवय बापूय भुरग्यांचें नातें, रिलेशनशीप बिटवीन पेरंट्स अँड चिल्ड्रन. आमचो फामाद तियात्रीस कॉमेडियन विनोदी नट जासिंत वाज, ताची ग्रामोफोन रेकॉर्डीचेर गायन आसलीं, कांतार आसलेलीं. ती उतरां ह्या नियाळाक आमी घेवया. गोरीब मोजी उतरां आयकोन रागारबा वाजायना काय, आसोन दोग तीग जाण पूत रस्त्यार भीक मागता माय पाय. व्हंकलेक लागोन बावा तूं मायचें काळीज दुखोयताय. सोगल्यांक विसर इश्टा मायंक पायक विसरो नाकाय. बाबा म्हज्या आसलोलो तूं ल्हान, वाडलो तूं आवयच्या दुदान. उदक पासून पियेनासली तिका उदकाची लागल्यार तान. रात दीस तुका खेवयताली गोपान, हींच उतरां नियाळ कोर मोनान. जाणा जा इश्टा माय पायून कोणूच वोडना ह्या संवसारान. रात आसलेले दीस करून ताणी केल्यात आमकां व्हडले. हें सोगलें विसरोन पूत रोकडेच मोगान पडले. कितल्या पुतांचे बापूय आयज आजिलांनी रडले. व्हंकलांक लागोन तेच पूत पाय मायचेर बदल्ले. संवसारान तूं कोणाक भियेना, ना म्हूण तूं सोरोय पियेना. माय तुजी आयज दुयेंत जाल्यार तिची खबर तूं घेना. बोल्साक तुज्या भांगाराची पेना, दोनूच दिसां शिंजी शेना. चड बरें जातें वसलें पूत मेल्यार जल्मता आसतना. शिकोप आमकां दिवंक ताणी लोकांची काडलीं रिणां. ह्या रिणांचो इश्टा तूं जुरूय फारीक करिना. माय पायच्या मोगा वसलो दुसरो आनीक मोग ना. पाय पासून विसरोत तुका माय विसरची ना. गोंयकारा मोदें अशें घडोन आवय बापूय दीस काडटा रडोन. खोडपाक कशे पूत मोगाक लागोन गेलेत कोडोन. थोडे जाण मावोड्या दोडोन, जायत्यांचे हातपांये मोडोन. असले पूत बरे बोगिनान रस्त्यार मोत्तात पडोन. जासिंत वाज आमचो कॉमेडियन, विनोदी नट, हांसोवपी तियात्रीस, गावपी. हीं ताचीं उतरां सुमार 50 वर्सां आदीं गायिल्लीं. आवय बापाय थंय भुरगे कशे भाशेन बदमास जाल्ले तांची ह्या कांतारांतल्यान ताणें बरें चित्र दोळ्यां मुखार दवरलां. 50 वर्सां फाटीं ताणें तीं उतरां म्हटलेलीं. आवय बापाय कशे भुरगीं विसरतात कांय न्हू कशीं. काजार जातोच व्हंकल मेवतोच. कितें तरी बदल जाला काय आयज, परिस्थिती कितें बदलल्या काय, सुरवातेच्या उतरांतल्यान आमी आयकलां. जाणट्यांच्या घरांक आयज वाट दाखयल्या. ह्या आवय बापायक जाणट्यांक ती आयज कोणाक नाका. आयज जाणट्यांचीं घरां चडत वाडत आसात. कित्याक परिस्थिती कांय बदलोंक ना. बदललेली जाल्यार हीं जाणट्यांचीं घरां इतलीं आसची नासलीं आनी घडी आसचीच नासली. कोणूय एक चुकोन कोण नासलेलो आसा जाल्यार ताका ती. म्हणून भुरगीं आसोन आवय बापूय भुरगीं आसोन जर जाणटेलीं थंय आसात जाल्यार
भुरगीं चुकल्यान आनी तांचें नातें सारकें ना म्हूण कळटा. दिवार हें एक फिल्म जायत्या वर्सां आदलें आनी त्या फिल्मांतले दोग जाण नट पात्रां तातूंतलीं कॅरेक्टर्स अमिताभ बच्चन आनी दुसरो शशी कापूर दोगूय भाव भाव ते. अमिताभ बच्चनाचें नांव विजय आनी शशी कापुराचें नांव रवी. विजय आनी रवी एका पुला लागीं तांची ती सीन. एक पूल आसा थंयसर ते दोगांयची कितें उजत जाता आनी अमिताभ बच्चन विजय पयशांनी मातसो पेजाद आनी रवी मातसो कडको. आनी अमिताभ बच्चन विजय बड़ाई मारता. तो म्हणटा मेरे पास पैसा है, गाड़ी है, बंगला है, तुम्हारे पास क्या है? मेरे पास पैसा है, गाड़ी है, बंगला है, तुम्हारे पास क्या है? क्या बड़ा गो की कोत कोत्ता. आनी रवी ही उतरां आयकून चिंतूंक पडटा. थोडो वेळ थंय सायलन्स जाता आनी निमाणें रवी मागीर विजयाक अमिताभ बच्चनाक म्हणटा मेरे पास माँ है, मेरे पास माँ है. व्हडली गिरेस्ताय आसा, तुवें पयशे सांबावल्याय, तूं पयशांक सांबावताय, गाडयेक सांबावताय, बंगलो सांबावताय. हांव म्हजे आवयक व्हडली गिरेस्ताय सांबाळटा. कोण सांगता? हो गरीब भाव रवी शशी कापूर. व्हडलें लिसांव थंय आसा. एकलो भाग्यवंत म्हणटालो आवय बापूय ओ गुरू टिचर्स हांचे थंय दर देव ओ परमेश्वर आमकां पळोवंक आयलो ना जाल्यार मागीर खंयच्या रुपान तो दिसतलो. आवय बापाय थंय आमकां देव दिश्टी पडना, गुरू वो टिचरा थंय जर आमकां देव दिश्टी पडना आनी खंयच्या रुपान दिसतलो म्हणटा. परमेश्वराची उत्कृश्ट दुसरी रुपां आनीक नान. आवय बापूय आनी गुरू, पेरंट्स एंड टिचर्स. परमेश्वराचें सादी सौम्य रुपां पयलीं शिकचीं. परमेश्वराचीं रुपां म्हणल्यार इमेजीस. आवय बापूय वडील ती पयलीं शिकचीं म्हणटा. हांगा परमेश्वर ठळक अक्षरांनी बरयला, ठळक अक्षरांनी बोल्ड लेटर्स. आवय बापूय थंयसर ते परमेश्वर बरयला. आनी तुका दुसरे कडेन खंय सोदूंक गेल्यार तो मेळचो ना. हीं ताचीं उतरां. आयचें पयलें वाचपान कांय बरीं उतरां आमी आयकल्यांत खबर. तोबीत आनी ताच्या आवय बापायची आना आनी तोबीत आनी आना आनी तांचो पूत तोबियास खंय तरी पयस गेल्लो. बापायनूच तोबितान ताका धाडलेलो. कोणा लागच्यान तेणें कोणे तरी पयशे घेतलेले जायतीं वर्सां आदीं, 14 वर्सां आदीं कितें ते पयशे हाडूंक कितें तरी तो गेल्लो. जायत्या दिसांची वाट ती. राफायल बरोबर आसलो. राफायल म्हणल्यार बुडवो राफायल, एंजल, दुसरो राफायल न्हय. आनी थंयसर गेल्या उपरांत जायते दीस लागले हांकां हुस्को जालो. आनी थंयसर राफायलाक खंय तरी गेल्ले कडेन तांकां तें तो कुड्डो जाल्लो आमी जाणां पयल्या दिसांनी हाडला. तो कोणाक तरी पुरून आयिल्लो आनी भायल्यान उंटीक तेंकून आसलो. सुकण्याचो मेळ पडून तो कुड्डोच आसलो दोड्यांनी वचून. आनी थंयसर तांकां नुस्त्याचें पीत मेळटा, गोल. आनी राफायल बडवो सांगता हें पीत घे, तुज्या बापूय कुड्डो जाला न्हय तोबीत. तोबियासाक सांगता ताका व्हरोन ताच्या दोळ्यांक लाय आनी ताका दिश्ट येतली. तो तें वखद घेवन येता. आमी पयल्या वाचपान तें आयकलां. आनी आवय बापूय कितें जायते दीस वाट पळोवन आसा. आना बसून आपल्या पुताची वाट पळयताली. कोण एकलो येता तो आपलो पूत म्हूण तिका रोखडीच खात्री जाली. आनी बापायक तिणें म्हणलें तोबिता कोडे तुजो पूत येता. तो आनी ताचो सांगाती ताच्या बराबर आसा म्हणल्यार राफायल बुडवो. बापायशी पावच्या आदीं राफायलान तोबियासाक म्हणलें तुज्या बापायचे दोळे उक्ते जातले म्हूण हांव तुका खात्री दितां. हे मासळेचें पीत तुज्या बापायच्या दोळ्यांक तुवें लावूंक जाय. आनी ओक्तान ताचे दोळे सुणसुणटले पूण तें ताच्या दोळ्यांतलीं धोवीं फुलां काडून उडयतले आनी तुज्या बापायक नव्यान नदर येतली आनी तो पळयतलो.
आनी आवयन धांवून आयली, आवय आना धांवून आयली आनी आपल्या पुताच्या गोमट्याक वेंग मारून तिणें म्हळें, पुता म्हज्या आतां म्हज्यान मुरूं येता, हांवें तुका पळयलो. जाणटी जाल्ली, कुसक्यान बोल्लेली, वच तांचो रिलेशनशीप. आनी तोय इतले उमेदीन तें वखद घेवन येता, बुडवो सांगता, ताका दिश्ट येतली बापायक, येवं दी, हांव बापायक वखद लायतलो. आनी तो ताच्या दोळ्यांक लायता, फूंक मारता आनी ताका दिश्ट येता. बापूय मागीर ताच्या गोळ्याक वेंग मारून, तेन्ना बापूय ताच्या गोळ्याक वेंग मारून रडलो. ताणें म्हळें, पुता म्हज्या, तूं म्हज्या दोळ्यांची बावली, तुका हांवें देखलो. आनी उपरांत ताणें आर्गां दिलीं. खुशाल जालीं. हुस्क्यान बोल्लेलें कितले दीस जाले कांयच खबर ना. आयज सगळ्यां लागीं मोबायल आसा, खंय पावला खबर करूं येता. त्या काळा वयली खबर फकत वाट पळयतालीं हुस्क्यान भरून. आनी जेन्ना तांकां दिश्टी पडलो, खुशाल जालीं, वेंग मारली. ही ती तांची रिलेशनशीप. पुताची तोबियास आनी आवय बापूय आना आनी तोबीत. असली रिलेशनशीप आमच्या घरांनी आयज आसा काय? बापायक आवयक हे भाशेन लेखता हांव काय? मुण्ण्याच्या पुस्तकान बरीं उतरां आसात. जो आपल्या बापायचेर जबरदस्ती कोत्ता आनी आवयक घरांतली भायर धांवडायता, तो भुरगो नालायक आनी उपयोग नासलोलो. बूक ऑफ प्रोवर्ब्स chapter 19 verse 26. Only a shameful, disgraceful person would ill-treat his father or turn his mother away from his home. दोनी देव सांगता, ही दोनया देवाची उतरां. जो आपल्या बापायचेर जबरदस्ती करता आनी आवय घरांतली भायर धांवडायता, तो भुरगो नालायक आनी उपयोग नासलोलो. सिराकाच्या पुस्तकान आमकां 3रो आवेसोर आवय बापायच्याच मोगाचेर थारायल्लो आसा. बरीं उतरां थंय आसात. भुरग्यानो, हांव तुमकां सांगता तें आयकात. हांव तुमचो बापूय. हांव सांगता तें तुमी आयकात आनी तुमी सुगूर उरतलीं. कित्याक देवान बापायक आपल्या भुरग्यां वयर पदवी दिल्या आनी भुरग्यांनी आवयचें आयकोपाचो कायदो राखून दवरला. सर्वेश्वर भुरग्यां उदेशी बापायक मान दिता आनी आपल्या पुतांचेर आवयची सत्या घट करता. जो बापायक मान दिता, तो आपल्या पातकांचें फारीकपण दिता. जो आपले आवयक मान दिता, तो आपणाकूच एक ठेवो जमयलोल्या मनशा परी. जो आपल्या बापायक मान दिता, तो आपल्याच भुरग्यां बराबर संतोश भोगतलो. ताच्या मागण्यांक फळ मेळटलो. जो आपल्या बापायक मानान वागयता, तो लांब आवक जियेतलो. लॉंग लायफ. लांब आवक म्हळ्यार सासणाचें जिवीत, इटर्नल लायफ, एवरलास्टींग लायफ, सार्वकालीक जीवन, सासणीक जिवीत. जो आपले आवयचें समाधान करता, सर्वेश्वराची सुमूड पाळटा. उतरांनी आनी कोरण्यांनी तुज्या बापायक मान दी आनी ताचे कडल्यान तुका आशिर्वाद मेळटलो. कित्याक बापायचो आशिर्वाद भुरग्यांचें घर मजबूत करता आनी आवयचो शिराप तांची बुनियाद कोसळायता. आनी फुडें जायतें आसा, वाचचो. बूक ऑफ सिराक chapter 3 dedicated to parents and children. थोडींच उतरां वाचल्यान आनी कितली शिडकावणी थंयसर आमकां दिल्या. बरें केल्यार आशिर्वाद आसतलो, नाका जाल्लें केल्यार शिराप आसतलो म्हणा. दोनी देव हें आमकां सांगता, शिकयता. एकलो बापू, एकलो फादर, पाद्री सांगतालो, आपूण म्हणटा नवेच इगोर्जेन घेतलो, नवो स्विकार कसो, आनी पयलेच 2-3 दिसांनी आपणाक व्हडल्या घराचें ब्लेसींग, आशिर्वाद बेंजार करपाक घराचो आशिर्वाद इनॉग्रेशन आसलें. आनी तो मनीस म्हणटा आपणाक व्हरूंक आयलो. खरेंच म्हणटा व्हडलें घर, व्हडलो पॉश बंगलो, बीग
मेन्शन हावस आपणें बेजार केलें म्हणटा सगलें. मागीर तो म्हणलो फादर ये आपूण घर दाखयता सगलें भोंवोन पळय आतां बेजार केलें आतां भोंवोन पळय. आनी जायते रूम आसले म्हणटा वयर सकयल. वो आपले बायलेचो रूम, वो आपले आपणाचो, वो आपल्या भुरग्याचो, तो आपले आनीक दुसऱ्या भुरग्याचो, हे भाशेन तो सांगूंक लागलो. वो आनी गेस्ट रूम कोण सोयरीं आयलीं जाल्यार सगळें सांगूंक लागलो हें आमचें साल आनी कितें कितें कितें. आनीक एक रूम आसलोलो तो म्हणटा बरो तसोच पॉश रूम. तो म्हणटा आपल्या सुण्याक, थंयसरूय AC BC आहा त्या सुण्याच्या रुमान, तो रूम सुण्यांक. मागीर जालें म्हणटा. सकयल आयले, बसले आनी तांची कोण आनीक सोयऱ्यां येतालीं थोडीं येयल्लीं. मागीर तो आपली आपणाक बसयलो, चाव दिताले, चाव कितें हाडली सांजेच्या वेळार. तें जेवणाक आपूण रावूंक ना, सांगलें ताका म्हाका नाका. आनी मागीर तो वळख करूंक लागलो म्हणटा ही आपली कोण भयण, वो आपलो कोण सांगूंक लागलो. थंय कोण आसले थोडे तेंचे खबर सांगूंक लागलो. आनी थंयसर वणटीर म्हणटा एक दादल्याचो जाणट्याचो फोटो आसलो. आपणाक कळ्ळें म्हणटा तो ताचो बापूय आसतलो, जें चित्र आसलें मेला. आनी मागीर आपणें विचारलें आवय ना, कित्याक बापूय मेला जाल्यार फोटो आसा म्हणटा बापूय ना. आवयचो फोटो ना म्हणटा आवय थंय दिश्टी पडना म्हणटा ताणें विचारलें आवय ना, माय ना. आनी तेन्ना म्हणटा तांच्या तोंडार दुसरी मातशी हें जाली म्हणटा. आपणाक दिसलें खरेंच तांची माय आली बा पडले भायर पडले आसतली. आपणें तो प्रश्न काडूंक जायनासलो, आपणाकूय बरें दिसोंक ना. आनी तेणें तो टॉपीक तो थंयच बंद केलो आनी कितें दुसरें सांगलें. आनी मागीर आपण भायर सरलो. आपणाक म्हणटा आपल्या ड्रायव्हराक मागीर पावोवपाक लायलो ताणें, तो थंय बिजी आसलो. दुसऱ्या दिसा म्हणटा आपूण मीस करून भायल्यान आसलो इगोर्जे भायल्यान नवोस पाद्री. तितल्यान म्हणटा कोण तरी एकलो इस्कुटरान आयलो आनी आपणाक गूड मॉर्निंग म्हटलें म्हणटा. आनी आपणें ताका म्हणलें आनी सांगूंक लागलो म्हणटा फादर तूं राती बेजार करूंक थंय आयलोय न्हय, आपूण त्या मनशाचो फ्रेंड, आपूण दुसऱ्या गांवचो. हांव तुका इतलें सांगूंक आयलां की ह्या मनशाची माय आसा, ताणें तिका आल्बेर्गीन दवरल्या, घर प्रवेशाक हाडूंक ना. बरी स्टोरी, बरी माय ताची. जायतीं भुरग्यांक गांवांत बरी देख दिताली, देखीवंत स्टोरी. एक्टीव आसा पूण ह्या पुतान तिका आजिलान घातल्या जाणट्याच्या घरान आनी सुण्यांक ताणें रूम केला. तो खंयच्या तोंडान तुका सांगतलो माय ना हो आजिलांत आसा म्हूण. सुण्यांक एक बरो रूम ताणें हो जल्मला सुण्यांक, आवयक न्हय. आवयचें घर खंय गेलें, तुवें बंगलो काडलाय तो आवयच्या घराचेर आसो. तें मोडलाय आनी तुवें घर काडलाय. तो बंगलो वो कितेंय जावं तें तिचें घर आसलें तें खूब ती घडये ती रावतली आसली. तूं खंय बंगलो काडूं येतालो, तिका काडून आनी खंय घातल्या. सुण्यांक बरो रूम दिला आनी कोणाक कोणाक फॅसिलिटी दिल्यात. आनी मांयक बरी एक्टीव आसलेली मांयक काडून खंयचे तरी आल्बेर्गीनचे गांवांत सगल्यांक बरी देख दिल्ले वस्तुरे मनशाक काडून मारल्या. हें आमचें क्रिस्तांवपण. देवाचो आशिर्वाद आसतलो काय हें बायबलान कितें देवान सांगलां तें सिराकाच्या पुस्तकान. वी आर डुईंग जस्ट ऑपोजीट. जायते फावट आमी असलें करून जाणट्यां सवें आमी मोरनाक मागीर व्हडलीं नाटकां ड्रामा व्हडले शिमित्रीन आमी कोत्ता, लोळोन दाखयता, उयेली बोबो मारून दाखयता. जिवी आसतना तांकां हो ट्रातामेंट. आनी तोय मनीस फाल्यां ती आवय मेली म्हणटकूच फोटो हाडून वणटीक लायतलो, दाखोवपाक लोकांक आपली आवय आनी बापूय खंय मेलीन, आल्बेर्गीन मेलीन. ही आमची रीत, हें आमचें आवय बापाय भुरग्यांचें नातें. फाटींच कोणें एका पुतान आपली आवय काडून न्हंयत धुकलून घातली पावसाच्या दिसांनी. खंय तरी भोंवोंक या म्हणून सांगलें. जाणटी आवयकूय बरें दिसलें हो केन्नाच आपली आपूरबायक आयज देरेपेचो सांगता खंय तरी भोंवूंक या म्हूण. आनी ती आपली भायर सरली पुताच्या उतरांचेर पातयेवन. चलता चलता तांच्या व्हाळाक, न्हंय धाकटी आसली व्हाळ, तातूंत व्हडलें उदक भरलेलें. जायतो पावस पडलेलो, मांयक काडून ते न्हंयत घातली आनी ती बुडली म्हूण समजून तो आयलो घरा. आनी ह्यो वस्तोरी तेजी मांय खंय तरी झिलकुटाक शिरकोन उरली. आनी थंय बोबो मातूस पुलिसांक मागीर तो रिपोर्ट पावलो. पुलिसांनी तिका वाटायली, उदकांतली वयर काडली आनी विचारलें तूं कशी उदकांत पडली. तेन्ना तेणें सांगलें आपल्या पुतान आपणाक लोटून घातली, आपणाक खंय तरी भोंवूंक या म्हूण सांगलें
आनी दुखलून घातली. पुताक मागीर विचारलें तुवें हे आवय कित्याक दुखलून घातली उदकान. ताणें सांगलें पयशां खातीर. आवय उदकान बुडून मेली म्हूण सांगल्यार मागीर कंपेन्सेशन मेळटा. सरकार कितेंय दिता न्हू. बुडटी आयली आनी आपली आवय मेली हें ताचें धोरण. पुताक जल्म दिलो आनी आतां पूत आवयच्याच कुस्तार फोंडान घालून आवयक तिच्या पयशांचेर जियोंक सोदता. डावयन सगळें हांचे पासत जीव दिवपाचो आनी हें मागीर पेसांव. कसले पूत उरफाट्या काळजाचे राकोस कशे. कितले जाण बुडयतात आवय बापायक कोपाक लागून, सोऱ्याक वो ड्रग्सांक लागून. खंय आसा बायबलांतलीं उतरां, खंय आसा आमची दोतोन. सगळेच पूत असले न्हय. जायते भुरगे आवय बापायक बरे भाशेन पळयतात. बेंग शेवशेंग वो चायनाचो एकलो तरणाटो आवयक भोंवपाची केन्नाच खंय भायर सरूंक नासली. ताणें खंय आपली आवयक खांदार मारून 80 वर्सांच्या आवयक खांदार मारून चलोंक तिका सारकें जायनासलें. बेजिंग ही तांची कॅपिटल ऑफ चायना, राजधानी, खांदार मारून खंय तिका भोंवडायली. पळय आतां हो गांव. तसोच फाटीं मैसूरचो एकलो तरणाटो आपली आवय घेवन ती स्कुटरान आख्खे इंडिया ताणें भोंवडायली. चतकी स्कुटरीन दोगांय भोंवतालीं. जाणटी आवय आपलो मोग आवयक दिलो. असलेय पूत आसात. ह्या खातीर आमच्या आवय बापायची व्हडली एक जबाबदारी आसा. पयले सुवातेर भुरग्यांची आवय बापाय सोबीं. भुरग्यांची ड्युटी आवय बापायचो मोग करून तांकां आदार दिवन तांचे खातीर मागणें करून आनी घोराबो शांती सवस्कायेचो करूं. एक सुरी आसात खबर घे दुसरे कडेन कामाक आसा यो मेल्या उपरांत हुयेली मारपाक येवं नाकाय आनी वण्टीक ते झेले घालपाक फोटवांक तांच्या येनाका. दुयेंत जाल्यार जावचे भोंवंक जायना पादिकाराक सांग कोमुन्या वाडपाक. नाका जाल्लें करूंक आवय बापूय चोरूंक बिरूंक सांगता तें करूं नाकाय. बऱ्यो वस्तू कर. ड्युटीज ऑफ पेरंट्स टुवर्ड्स देर चिल्ड्रन. आपली देख दिवपाची. उर्मोटाय गाडयो फश्ट्यो मारूं नाका. ताची झगडीं झुजां मारून तुज्या भुरग्यांक तुजी बरी देख मेळची ना. दिश्टी पडटा तसल्या जाग्यार खुरीस ओरातोर तुजी ती आसूंक जाय. कोण शाक न्हय. भुरग्यांक नदरेक पडोंक जाय. मागणें करून भुरग्यांक शिकोवंक जाय. रातचें दिसाचें सकाळ रातीक जेवणाचेर भायर सोदताना भितर सोदताना मागणें करूंक शिकोवंक जाय. भुरगीं पोवन शिकतात. नातालांच्या दिसांनी बाराबोर गोठो कर. बापूय मिसाक मीस बीस कांय ना. भुरग्यांक वचा म्हणटा आमी आपूण भोंवोंक भोंवतात. कोण बारणाचेर कोण आनी खंयसर. कसली भुरग्यांक देख मेळटली. आमची गोराबे आयज असले केअरलेस जाल्यात. धर्म नासलेले जाल्यात. रोजार बिजार कांय ना. तुमच्या फाटल्यान हो तुमी मेल्या उपरांत एक बरो पोतोन वो मोदोन आसूंक जाय. हांव जाणा एकलो तरणाटो आवय बापायचेर शीण कोत्तालो कित्याक पोतोन बेबदो गांवचोच. कसलो तुमी बेबद्याक म्हजो पोतोन गेला लॉस दिसता तो पियोन पडटा लोवता. कसलें करचें न्हय. थंयसरूय जबाबदारी आवय बापायची. काजार जावपाक वो कसलोय ताचो करियर वेंचून काडपाक आदार करूंक. दुयेंत जाल्यार पाद्रींक कोमुन्यां वाडूंक शिकोवंक. बरीं बरीं पुस्तकां बरें बरें पळोवपाचें भुरग्यांक शिकोवंक. कित्याक सांत पावलू एफेसकारांक बरोवन म्हणटा ब्रिंग देम अप इन द डिसिप्लीन एंड करेक्शन ऑफ द लॉर्ड. शिस्तीन आनी बरे देखीन सोमयाची वाट शिकोवन तांकां ल्हान व्हड करात. ही जबाबदारी जर आमची चुकली जाल्यार आमी मागीर असल्योच खबरो घडटल्यो जे जासींत वाजान कितें गायनान केलां पळय तें. दोगांयनी आपली ड्युटी जाणा जावंक गरज. आनी खेरीत भाशेन ह्या काळार मोबायल हो व्हडलें एक बरें आसा आनी थंयसर जायतें वायटूय भितर सरलां. एकूच खबर हांव वाचतां अमेरिकेचे आवयची. 14 वर्सांच्या भुरग्यांक मोबायल दिताना घातलेल्यो ओटी कंडिशन्स. अमेरिकेची आवयो कितें करतात त्यो भुरग्यांक मोबायल दिताना 14 वर्सांच्या हो मोबायल तुजो न्हय म्हजो. म्हजे जोडीचो हांवें तो तुका दिला उगडास दवर. हो पयलो पॉयंट. तो सारको सांबाळ. दुसरो पॉयंट. तो फोडलो वो सांडलो वो चोरयेक गेलो जाल्यार तुका दुसरो मेळचो ना. ताचो पासवर्ड आमकां कळोवचो.
गुपीत नंबर कितें आसा तो आमकां कळोंक जाय, पासवर्ड म्हणटात ताका. नेटार इंटरनेट ब्रावजींग करतना आमच्या फुड्यान कर, एक सुरो करूं नाकाय, आमकां कळोंक जाय तूं कितें करताय तें. म्हजो वो डॅडीचो फोन आयलो जाल्यार तुवें तो घेवंकूच जाय, तूं खूंय राव, डॅडीचो मामीचो फोन आयल्यार घेवंक जाय. न्हिदूंक वेताना आमचे लागीं तो फोन दिवचो. अश्यो जायत्यो 18 कंडिशनां घेवन घालून भुरग्यांक आवयो दीत. आमच्या हिंदीक हें जाता काय, आमचे लागीं जाता काय, काडलो मोबायल दिलो भुरग्यांक केलीन पाड. आयज कितले तरणाटी पाड जाल्यान कसली कंडिशनान काडलें दिलें, सांडलो दुसरो हाडून दिलो. मोडली गाडी, खंय एक्सिडेंट केलो, दुसरी हाडून दिली. आमचे भुरगे आयज जायते पयशांवाल्यांचे बडे बाप के बेटे कशे जियेतात. व्हडलो पांय आसा म्हजो, दुडवांकार, आमदार मंत्री आसा जाल्यार मागीर सांगूंकूच नाका. ते मागीर दुसरेच भुरगे तांचे दुसरेच भाशेन वागप. एकलो कांय वर्सां फाटीं एकल्या मंत्र्याचो भुरगो कॉलेजीन भुरगे फकाणां करताले ताची, तो उठ्ठालो, बाप चुराता है और बेटा उडाता है इधर. बाप चुराता, पांय चोत्ता आनी भुरगो हांगा उडटा. बाप चुराता है, बेटा उडाता है. आमी कोणेंच संवसारांत व्हडले VIP कशें समजोचें न्हय. जो कोण VIP जाला तो एका दिसा RIP जातलो, हें उगडास दवरचें. बडायो नाका भुरग्यांक, कितलेय तुमचे लागीं गिरेस्तकाय आसूं, भुरग्यांक सारकी रीत रोवीस तर सारकी शिकोनान वो आमी दिना. पयशे दिले, सगलें केलें आनी वाळेस केले, हो समाज असोच जातलो. घरा बी आमचे कोसळत वयतले, आमची पवित्र सोबाय ओस्कोद जावन वयतली. आयच्या दिसा दर एकल्या आवय बापायन आनी भुरग्यांचें नातें घोट सांबाळून आमचें कुटूंब मजबूत करूंक दुनिया देवाच्या भांडावळी प्रमाणे चलूंक ह्या मिसांतल्यान मागुया. उबी रावून थोड्योश्यो गरजो आमच्यो दुनिया देवा फुड्यान घालुया. आमच्या पवित्र सभेच्या वडिलांनी आपले पोरचे सवे हुस्को दाखोवंक, दुकान खोंतीन आनी त्रासाक सांपडलेल्यांक वाट दाखोवंक आनी तेच भाशेन पोरचेन आपल्या फिरगोचेन आसलोल्या यादनिका सवे हुस्को दाखोवंक देवा लागीं मागुया. Dunia dewa, aikam sotalo, bukti poran martaulo. आपले जाणटे पिरायेक लागोन आपलो वावर खूद करूंक जायनासलोल्यांक समजून घेवंक, तांकां जाता तो आदार दिवंक, तांचे लागीं मोयपासान वागूंक गोराब्याच्या वांगड्यांक पवित्र आत्म्याचो उजवाड मागुया. Dunia dewa, aikam sotalo, bukti poran martaulo. आमच्या भुरग्यांक बावार्थान वाडोवंक, फामिलीन सदांच मागणें आसूंक, साक्रामेंत आनी देवा उतराचो मोग तांच्या काळजांत रिगोवंक आमच्या आवय बापायक देवाची जाणवाय मागुया. Dunia dewa, aikam sotalo, bukti poran martaulo. भोव मोगाळ बापा, ह्यो थोड्योश्यो गरजो आमच्या कुटुंबा खातीर आमी उबारल्यात, त्यो शार्ती पावय क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. पेटुनीच्या वेळार गीत गावया. C8 पेज नंबर 31. Bapak manang gon baylo, sai kazaci kori bokti, takanaka politana, sai peliaci goya priti. Mogan papa manutunge, mogan kili betoni, mogan papa manutunge, mogan kili
मोगाल बाप्पा मारून तुंगे मोगान केल्ली बेटोनी मोगाल बाप्पा मारून तुंगे मोगान केल्ली बेटोनी. म्हज्या बाबडीनो म्हजें तुमचें बलिदान चोर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वीस पोर मानून घेऊ. काकलूत चारा बापा तुजेर फाती येवन तुका बेटवणी करच्या की वेदी भोंवतणी आमी जमल्या. दया करून आमचीं पातकां बोगोस आनी ह्या बलिदाना वरवीं सगलें आमचें जिवीत नितळ निर्मळ जावं दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेश्वर तुमचें सोबें आसो. तुमची सोबे आसूं आमची काहळ जावं बहारोया. आमी ती सर्वेस परतायो पारता सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा सोर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरमतां जिव्या बावाळतान ताचें पुनर्जिवन फोण परगोडटां. तीर बोरमाशान ताच्या मोहिमेवन तेणें कोत्रेकतां. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतां. Povit, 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 dolbaran sorvis portu, surgani संसार बोल्या तुझ्या वोई बोवा. तुका सोय सोय तुका सोय सोय सर्वेस पोराची नावी येता ताका सोय. तुका सोय सोय तुका सोय सोय. बाबा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून तेणी पवित्र कोर म्हण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रोगत. आपलेच कोशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो. गादीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बासत समोर म्हूण. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें रोगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे बसत आनीक सोमेस्त मनशां बसत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावाडताचो गोट परगोटोया. सम्या जेजू तुझे मरण आमी समरता तुझे पुनर्जीवन पण आमी परगोता तुझ्या येण्याक आमी ओत्रेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलां देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा आख्खे प्रेतमेचेर विस्तारलो तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा फिलिप नेरे आमच्या गोंवळी बापाक आनी सगळे आत्मिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो परवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुज्या इश्टागोतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची मिसाची भेटयल्यान मागणी घातल्यान आनी पडेतेल्यांची दया कर म्हण मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती बागेवंत धर्मदूतांक आनीक सर्व काळी तुका मानवलें त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजो महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्याच जेजो वरवीं त्याच जेजो सांगाता त्याच जेजो ताय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्ववंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आवय बापायचे नातें घट करुया, सांबाळुया, आमचे कोराबे मजबूत करुया, इंस करूं ह्या मागण्यांतल्यान मागुया. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळयेंत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सुवस्थकाय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्त जेण्याक आमी बरो वाशान वतरेकता तर आमकां तुज्या उदाराक लोतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व कांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पोतवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्त तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां हांव दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जे येता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसो. एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. आपल्या आवय बापायक खालतो रावलोलो आवय बापायक मान दिल्लो आमकां देख जाल्लो देवाचो पुतवो ताच्या जेवणांत वांटो घेवंक फुडें सरतली ताचे भाशेन जावंक पयलीं सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. कमुन्याच्या वेळार गीत गावया. D44 पेज नंबर 73. तूं सोर्गीचेर कोचाळीचो उंडो पळदेसांत तूं सोर्ग आमच्या काळजाचो येसोदाका जातूं गिरासांचो तुजी विरीत आमच्यान जिवून वचो. तूं सोर्गीचेर कोचाळीचो उंडो पळदेसांत तूं सोर्ग आमच्या काळजाचो येसोदाका जातूं गिरासांचो तुजी विरीत आमच्यान जिवून वचो. एक फामील एक पाय तुज भुरगीं आमी एकीच फामिलीचे आमी साने भोवसो नाका तुज्या मेजार सोगली खावंक सोर्गीचो उंडो आमचेर आवडे. एक पाय एक फामील आमी सगळे कुटुंबाचे वांगडी आमच्या कुटुंबाचें घरांत नातें सांबाळूंक आमकां फावो कर म्हूण जेजू लागीं मागुया. प्रार्थोया. सर्वेश्वरा आमच्या बापा तुज्या पुताचे कुडीन आनी रोगतान तूं आमकां पोहोचताय. जिबेन आनी उतरांनी मात न्हय बोगोर स्वतान आनी कोरण्यांनी तुजे तांय आमचो बावार्थ आनी मोग दाखोवंक आनी अशें सुर्गीच्या राज्यान भितर सरूंक तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां चलय. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो. सर्वपदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. बोव फळादीक मागणे भाग्यवंत आंतोनीक हे भाग्यवंता 7 हातोन भोगता मोदें
भोव बोल्या आनी मोवाळा त्या उलोवपाच्या मोगा पासो जो तुवें देवाचो केलोय त्या तुज्या वाकाणलेल्या शेगुणा पासत आनी सावरोन आसलेल्या मोगा पासत जो पेल्या सोवें तुवें दाखयलोय फावो जालें तुका तें देणें व्हड आनी विचित्र मिलाग्री करचें ह्या संवसारांत आसतना ज्या पोरी आनी कोणूच भोगताक दिलें ना तुज्या उतराकूच मिलाग्री घडोत आनी तूं सदांच आयतो आसलोय उचारूंक तें उतर गरजेवंतांचें मागणें आयकूंक उपोत्र्यांक सांपडलेल्यांची उल्हासांची मागणी तुजें सोवें केन्नाच निर्फळ जाली ना पिडेवंतांक तूं भलायकी दितालोय सांडलेल्यो वस्तू परत्यो मेळत दुकान चडफडटेल्या सोवें तुजें काळीज चुरचुत्तालें दुखवलोल्यांक काळजांतलीं विलापांची मागणी आयकून मेलेल्यांक बऱ्यान तुवें जिवे केलेत ह्या संवसारांत आसलोय तेन्ना तुज्यान कोरिनेचो तसली वोस्त नासली भायर रावून पातोक पेल्याचें तोक आनी कोनिश्टाय पळोवन ताका आदार दिल्या बगर तुज्यान रावोन येजो आसलें ती रावोन ह्या नियाळांनी आनी तुजें मागणें देवाताय भोवूच फळादीक म्हूण जाणा जावन हांव दिमेर पडलां तुजे इमाजी मुखार आनी सगळ्या विस्वासान म्हज्या काळजाच्या तुका प्रार्थना करता कोर म्हूण म्हाका उपकार जाची म्हाका चड गरज आमची गरज भाग्यवंत आंतोनी फुड्यान घालुया हांव मागतां ती वोस्त म्हाका मेळूं एके मिलाग्रीची पर्यान गरज पडली जाल्यार तोरूय तुजेर म्हजो विस्वास उणो जावचो ना कित्याक ओडतलो नाय तूं तोच मिलाग्रींचो धोनी जो ह्या संवसारांत आसतना तुज्या एकाच उतरान व्हडांतल्यो व्हड मिलाग्री करतालोय हे भोव मोवाळा आनी मोगाळा भोगता सांत हातून तुजें काळीज सदांच दोयाळ आनी चुरचुऱ्यांचें जावन आसलें तर त्याच दोयाळपणान आनी चुरचुऱ्यांनी उलोय एकूच उतर बाळका जेजूच्या कानांत जो दादोसतालो तुजे वेंगेन खेळूंक तुजें एकूच उतर पुरो म्हज्या मागण्यांक फळ मेळूंक उलोय व्हडा भोगता तें उतर आनी म्हजें किरकोळ आनी दिनवाशी काळीज सदांच तुज्या उपकारांत रावतलें आमेन आमचे बापा सुरंगी तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवंक तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तारणेंत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान बरे कृपेन बोलोले सर्वेश्वर टायसा उस्त्र्यां भितर तूं सुदोय आनी सुदोय तुजे कुशीचें फळ जेजू भाग्योन बरे देवाची माये आमा पापयांक खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदांच सदांकाल आमेन सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो तुमचे सवे आसूं दोनी जेजू ख्रिस्त तुमचे आसूं तुमचे मोदें तुमकां राखूं तुमचे विशीं तुमकां सांबाळूं तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवं तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूं आनी तुमचे वयर बेसांव घालूं जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनी राज्य वट चलयता सासनाच्या सासनांक आमेन आनी सात हातूंचे विनवणेन चोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो आमेन Santaton moktu blis poaco Sakamuntat Bog paduaco Sanctus ogniaci